मोगचनो जेजू तुमचो मोकरता सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमामध्ये जेजू क्रिस्ताच्या नावान तुमकां समेस्तांक स्वागत करता। हे कार्यक्रम तुम्ही जायते त्या पदान पळयत येतात। सोमी तुमचे कडेन उलयला कितली सतत आमकां देव बापान कळीत केल्यात त्या बसत देव बापाक आमी अर्घ दिया। आज ही देव तुमच्या लागीं उलोवंक शेता उत्तरादरी सोम्यान उलोवचें उत्तरादरी कित्याक ह्या उतरांत जीव आसा। जीव आसले उतर तुमी आयकतना आयकतना तुमकां सुटका जाता। सोम्या देव बापाचे आशिर्वाद तुमचेर देंवन येता। मागणें करुया। मोगळा बापा तुका हांव काळजांतावन अर्घ दिता। तुजी भुरगीं सोम्या ह्या घडये तुजे उतार सोम्या आयकूंक आयते जाल्यात। संवसाराचो टायम प्रत्येक करून सोम्या तांणी टायम काडून गेला तुज्या सान्निधीर बसूंक। सोम्या त्या उतार आयकतना आयकतना तुज्या आशिर्वादांचेर देव म्हणचे लागी प्रार्थना मागता। देवाच्या पवित्रात्म्यान तूं सहाय कर। तुवें उलयचें आमी आयकचें। बापाय मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सोम्या जेवचें नांवान। आज आमी देवाचे उतर मत्तयाचो शुभ संदेश 20 अध्यायांत 17 वळतावन आमी ज्ञान करुया। उपरांत जेजू येरुशलेमाक वाटेर आसतना जेजू शिसावट्टू येरुशलेमाक वचूंक तयार जालो। वाटेर वतेत आसलो। वाटेर वतेतना तो येसत वचना शिसा लागीं उलयत येता आसलो। शिसा लागीं उलयतालो तो। अशें उतर सांगता आपल्या 12 शिसांक कुशीन आपूण तांचे लागीं गुठान म्हणलो। मस्त शिसा आसले। मस्त सोमी वतना मस्त लोक पटलाव करता। जेजू बारीक नांव अर्दीक जावन आसलो त्या काळार। मस्त नांव अर्दीक त्या काळार सोमी खंय वता लोक आपेजे म्हणना। आपे नासतना तो धांवन येतालो। आतांच्या कालाबरींनी आतांच्या काळार तुमकां टीव्ही माध्यम आसा आपोवंक। एक मिटींग जाल्यार आपोवंक टीव्ही माध्यम आसा नाजाल्यार प्रिंट करून पत्रां दितात नाजाल्यार दुसरे रितीर लोकांक आपोवंक धाडटात। लेगीत त्या काळार तशें त्या काळार लोक जेजू खंय आसा तें धांवन येतालो। खबर मेळटा धांवन येता आपेची गरज ना। कित्याक म्हळ्यार विशयकाली म्हळ्यार ती जेजू जल्माक आयिल्ल्या टायमार संवसारांत एक आत्मीक काळोख आसलो। म्हळ्यार देव ह्या जगा कडेन उलयनासलो त्या टायमार। ह्या जग आसले ज्या जगाचें काम करताले ते उतार दिताले ते सिनोगांनी लेकीन लोकांक अर्थ जायनासले। लोक पिड्यांत आसलो। 300 वर्सां म्हणसर देवाचे तर म्हळ्यार तो देव उलयनासलो। लोक पिड्यांत आहलो। लोक समस्यार आहलो। डार्कनेस म्हणटात त्या टायमार सोमी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो। ताका म्हणटात सोमी हांव उजवाड जावन आसा। तुमचे मदें उजवाड जावन आसा। त्या उजवाडा फाटल्यान लोक धांवन धांवन येतालो। आमी हांगा पळयता शिसांक ताणें सायडीक आपोवन उलोवंक लागलो। कितें सांगूंक आसा। मुखार कायलें जाता की जेजूक सगळें गुस्स जातलें। कित्याक तो देवा पूत जावन आसलो। देवाचो पूत जावन आसलो। तो देव जावन आसलो। ताका सगळें गुत्त आसलें। सायडीक आपोवन तो शिसा लागीं आपल्या काळजा भितर कितें आसा तें सांगूंक लागलो म्हण देवाचे तर म्हणटा हांगा। म्हणलो पळया आमी आतां येरुशलेमीक वेता। येरुशलेमीक आमी वेता थंय मनशा पुताक धर्न प्रधान याजकाच्या आनी शास्त्रांच्या हातान दिताले। मनशा पुताक धर्न प्रधान याजकाच्या आनी शास्त्राच्या हातान दिताले। कित्याक मुखार कितें जाता सोमी सांगता। मुखार कायलें जावंक आसा सोमी सांगता। मुखार जायते संगती जावंक आसा सोमयाच्या जिवितांत तो सांगतात तसा शिसांक सांगतात तसा।
हेशे म्हाका धरून दितालेत म्हण. तातूंत युदाशी आसा, तोय 12 जाणांचो एक शिष्य जावन आसलो, तोय ऐकत्याच आसा. ताजे मध्ये तो ऐकत्याच आसा. ते म्हणटा आनी ते ताका मरणाची शिक्षा थायतले. मरणाचे शिक्षा दिताले ताका. पनिशमेंट मरणाचे पनिशमेंट दिताले. एक निरपराधीक मरणाचे पनिशमेंट मेळटा. कित्याक सम्याक मरणाचे पनिशमेंट? कित्याक म्हळ्यार तुका आनी म्हाका सुटका दिवच्या खातीर, म्हजे खातीर, तुज्या खातीर, सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर समी कुर्सार जरबताचे मार खावन कुर्सार तो खिळ्यान मुकोवन ताणें म्हजे बसत तुजे बसत प्राण सोडला. म्हजे पथक, तुजे पथक, संवसाराचें पथक हरी एक ताणें थाणे काण गेला. देवपान सरेश्वर बापान आपल्या पुता जेजूचेर घाला. कितले गुड न्यूज जावन आसा. ही बरी खबर जावन आसा. आमकां मेळची शिक्षा, मनशा कुळाक मेळची शिक्षा देव बापान आपल्या पुताचेर घाल्या. सगळे संवसाराचे पथक पुताचेर ताका शिक्षा दिवन जाल्या. ऑलरेडी 2020 वर्सांनी आमी आसा. आतां ऑलरेडी 2020 वर्साच्या पयले समीय संवसाराक येवन ऑलरेडी ताका कितें दिल्लें काम तें ताणें कोर जालां. आनी करूंक ना, कोरून जालां ताणें. आतां देवाची कृपा मात्र आसा. कृपा मात्र आसा समयाची आतां संवसारार. कित्याक परते तो येता, न्याय तीर्प करूंक येता. एक पटी आयिल्लो मरियेच्या गर्भान जल्मान आयलो. येवन ताणें संवसाराच्या लोकांक सुटका दिली, सोडवून दिली. आतां ताणें येवचे न्याय तीर्प करूंक येतालो तो. दुसऱ्या खंयच्याक येना न्याय तीर्प करता. आमी हर एकल्यानी तयार जावंक आसा, तयार रावंक आसा. त्या न्याय तीर्पाक मुखार हर एका मनशांनी रावंक आसा, रावंक आसा. तेचे आमी कशें जियेता, आमी खंयच्या तरार आसा संवसारांत कशें जियेता, आमी आमकांत आमगे जागोवन दिवंक आसा. आमकां जागोवन दिवंक आसा. आमी जारी जागृताय चलोंक त्या संवसारांत. आमी संवसाराच्या अंत म्हळ्यार समी येवच्या टायमार आसा. आमी आतां समी येवंक जालो त्या टायमार आमी जियेता. त्या टायमाची आमी जनरेशन जावन आसा. आतां मुखार जायतले सांगती संवसारांत जावंक आसात. बायबलांत बरयल्यात जावंक आसात. कितले सांगती जावंक आसात. त्या टायमार आमी आसा. आतां कंप्लीट समयाचें प्रोटेक्शन जायचें आमकां. टोटली समयाचें प्रोटेक्शन जायचें आमकां मनशाक. परते देवाचे उतर ते म्हणटा शिक्षा लायतले आनी परक्यांच्या अधिकाऱ्याच्या आधीन करतले. परकी अधिकारी अन्य अधिकारीच्या हातांत ताका दिताले म्हणटा. हातांत दिताले. जेजू पयलें सांगता दिताले. ते ताची किळकुळां करतले. जेजूची किळकुळां करतले. ताका जरबतांनी मारतले आनी ताका कुर्सार किळयतले. पूण तिसरे दिसा देव ताका जिवांत उठयतलो. कितें मुखार जाता तें पयलें जेजून सांगलां. तो पुनर्जिवंतपण जाता तेंय सांगलां ताणें. जेजू गुत्ता आसलें तो पुनर्जिवंतपण जाता म्हूण. कित्याक मरण ह्या मुठी भितर दवरूंक जायना सम्याक. तो पुनर्जिवंतपण जाता म्हण शिसांक सांगलें. बट शिसांक समजलें ना. आज कितलेशी सांगती मनशा कुळाक समजनात. आमकां समजत जाल्यार आमी काणें करचें. देवाची पवित्र आत्म्याची मदत मागचे आनी हे पवित्र पुस्तक वाचचें. पवित्र पुस्तक आमकां दवरूंक न्ही, आमकां वाचूंक दिला. आज मनीस संवसाराच्या राटावळ्यांनी बिजी आसा. फेस्तां करच्यांत आनी थोडे थोडे फंक्शनां करच्यांत लोक बिजी आसा. लेकीन आमी ह्या काळार मस्त जागृत रावची गरज आसा. मस्त मागण्यांत रावची गरज आसा. मागण्याची मस्त गरज आसा. आमी मागण्यार आसाचे. कित्याक आनी मुकले येवचे दीस कोण सम्याती आसात समी तांकां राखता. तुजे कुशीन 1000 या 10,000 लोक उजव्याक पडोन मेळ तुका कितेंय जायना म्हणून ते समयाचे प्रॉमीस जावन आसा. त्या दाळास
दाविदाच्या काळार सोमी तोंडात जावन उलयल्लो. आमी पळयता आतां गुंपू गुंपू लोक पडून मरता. लेकीन सोम्या तूं आसा जाल्यार, सोम्याचे तूं पाकाट्या बंद आसा जाल्यार तुका कितें जावचें ना म्हणून देवाचें उतर सांगता. कित्याक तूं म्हजें जावन आसाय, तुका कहली हानी जावची ना. ताच्या पाकाट्या बंदा आमकां दवरलां ताणें. सोम्यान लजेक संबंद म्हणून दिवचो ना, केन्नाच दिवचो ना तो. कित्याक ताच्या देवदूतांक ताणें ऑलरेडी आमचे विशयांत ताणें ऑलरेडी कमांड कर जाला. आमचे सांगाता देवदूत आसात. सोम्या ती हाडल्यान आज सोमी जायचे. हरी एका विशय दिव पयलें स्थान आमी सोम्याक दिवचे म्हूण देव अशें येता. देव इत्तेंत अशें येता. परत्यान देवाचे उतर मुखार बसचे आमी. परत ती कितें जाता पळया. थोड जेबेदेच्या पुताची आवय तांकां सांगाता घेवन जेजू सरशी आयली आनी ताच्या पांयांक पडून एक उपकार मागा लागली. जेबेदेचे पूत, जेबेदेची आवय म्हळ्यार दोगा पुताक आपण येता. कोण जावन आसा? एक जॉन, दुसरो याकोब ताका आपोवन नेता. येवन जेजू कडेन एक उपकार मागता. ही परत जाल्ली घट ते जालें जेजू आसतना जाल्ले विशयी हे देवाचे उतर. उपकार मागता आनी जेजूच्या पांयांक पडटा. ती जेजूच्या पांयांक पडटा. ती अशें म्हणटा जेजू सरची आयली आनी ताच्या पांयांक पडून एक उपकार मागा लागली. ती एक उपकार जायचे म्हणटा. ती मागता येवन सोम्या लागीं. परत ती काय म्हणटा तुका कितें जाय म्हणून सोमी विचारता. आज आमकां विचारता, तुका विचारता तुका कितें जाय. सोमी दितालो जावन आसा. सोम्याक तुमचे जावन या आमचे जावन कांय नाका. ताका जाय आमचें बरें काळीज जाय. आमकां आमचें बरें काळीज जाय. आनी ताणें दिलो आत्म. ताणें दिलो आत्म ही कूड सोडटना ताका जाय. ताका जाय म्हण तो आशेत येता. तो मनशाचें बरें आशेत येता. तो मनशाचें वायट आशेना. तो बरें आशेता. मनशान बऱ्यान जियेचे, संतोशान जियेचे, उल्हासान जियेचे, एका देवाक सत्मानून दियेचे, देवाक पयलें स्थान दिवचे. सोमी तेंता आशेत येता. मनशाचें वायट आशेना. मनीस मात देवातान पयस गेला. पथकान जियेत येता, ओडपणान जियेत येता. ताका जाय जाल्यार म्हणे चलता येता. ताका कशी आलोचना येता की तेशें चलता येता मनीस. आज त्या वाट तेशें चलता लोक. लेकीन देव काय आशेता तूं म्हजे सरशी ये. खंय सुखान गेलाय, म्हजे खंय पयस गेलाय तूं, म्हजे लागीं ये म्हूण सोमी आपयत येता. सोमेच ताका आपयता. सोमी भेदभाव करना. कोणाचो भेदभाव ताचे एकच दिश्टी तो पळयत येता. सोमी धर्म पळयना, जात पळयना. सोमी एकाच दिश्टी पळयत येता. कित्याक सोमी पळयता ताच्या हातांत मनशाक ताणें सृश्टी केल्लें. ताच्या हातांत ताणें माती काडन मनशाक रचयल्लें. त्यात मनशाक तो मनुश्य रितीन पळयता. ताचे सारकें ताका कशें पळयता तशें तो पळयता. हो म्हजे सारकेंच आसा. हां सोमी मोग करता. लेकीन मनीस कितलो लोक आसा सोम्याक वळखना. सोम्यातान पयस आसा. वळखलो लोक कितलो लोक सोम्यातान पयस आसा. कित्याक संवसाराची आशा, संवसाराची गिरेस्तकाय, दोळ्यांची आशा, आयकोवची आशा, जिबेची आशा, कुडीची आशा देवातान पयस वणरता. रक्त मास सर्गात जाव वचना. कोण कोण आत्म्यान जी येतात की ती मात्र देवाची भुरगीं म्हणून देवाचे उतर सांगता. आज आमचे वयर आमचे भितर देवाचो आत्मा आसाचे आनी देवाच्या आत्म्याचे अनुभव आसा जे आमकां. सोमी तेंत अशें येता. हांगा येता ती पांयां पडटा, उपकार मागता. सोम्या लागीं तुका कितें जाय म्हूण सोमी विचारता तसा. म्हणून जेजून ताका विचारलें. ती म्हणाली
तुझ्या राजांत या म्हज्या दोगा पुता मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक अनेकल्याक तुज्या दाव्याक तूं बसयतलो म्हूण म्हाका भास दी म्हणटा. पयलें ती इसारूंक आयली, पयले पांयांक पडली, आतां भास दी म्हणटा. एकल्याक तुज्या उजव्या बशेचे तुजे राजवटी काडून येतना, एकल्याक दाव्या बशेचे ते बसयतलो म्हूण म्हाका भास दी म्हणटा. पयली उपकार मागोंक आयिल्ली, आतां भास दी म्हणटा सम्या कडेन. सम्यान कितें जाय म्हूण विसरले उपरांत ती म्हणटा अशें करताय म्हूण म्हाका भास दी म्हणटा. मनीस म्हळ्यार मनशाचें मन भास दी म्हूण ती विसरता. जेजून जाप दिली म्हणटा, जेजून तिका जाप दिली, तूं कितें मागताय तें तूं नेणाय. तूं कितें मागताय तूं नेणाय. आज लोक मनीस कितें मागता तांकां गुत्तुना. हर एक मागता, म्हाका तें जाय, म्हाका हें जाय, तें जाय म्हूण मागता. ताकाच गुत्तुना तो काले मागता म्हणून. हें देवाचे योजनेवर म्हण आसा गे. हांवें कितें मागणें करता म्हाका दी म्हण देवाचें योजना आसा गे, या ना खंयचेंय ना. देवाची खुशी आसा गे, गुत्तुना, मागता. सकाळ सोमी म्हणटा, तूं कितें मागताय तुकाच गुत्तुना. तूं नेणाय, तूं कितें मागताय म्हणून तूं नेणाय. खाली मागताय तूं नेणाय. तातूंत देवाची खुशी आसा गे, ह्या देवाची खुशी ना गे म्हणून तूं नेणाय. आज आमकां म्हणटा ताचो देव, तूं नेणाय म्हणटा, तूं नेणाय म्हणटा. परते स्वामी म्हणटा, हांव पियोंक येता ती काल्स तुमी पियोंक शकतात वे. हांव पियोंक वता ती काल्स तुमी पियोंक शकतात वे. जेजू विचारता ताचा. जेजू खंयचे कालशी विशयंत उलयता ताचा. जेजू मुखार येवचे ताका कोश्ट, तो कुरिसा विशयंत, त्या कश्टा विशयंत, त्या कुर्सार उमकोळच्या विशयंत, त्या निंदे विशयंत स्वामी सांगता येता. लेकीन मनशाक अर्थ जायना. मनीस आयकोंक तयार ना. आज मनीस काले इसारता लेकीन स्वामी काले उलोवंक कशें येता तें नाका. आयकोनचे कान बंद आसात, विसारचे तोंड ओपन आसा मनशाचें. विसारते वच येता, लेकीन स्वामी काले सांगता ते आयकना. आज मोगाचे पुता, मोगाचे दुये म्हणून देव आपयता ताचा. हांव काले उलयता तें तूं आयके. हांव कितें उलोवंक कशें येता तुज्या लागीं तें तूं आयके म्हणटा. दुये हांव उलयता तें आयके. तूं म्हजें उतर आयकनाय, तूं काले दी म्हणटा. तूं काले दी मागतेत तसाय, लेकीन म्हजें उतर आयकनाय. परते ती म्हणटा, स्वामी म्हणटा, ते म्हणाले आमी शकतो म्हणाले. ती म्हणाले आमी शकतो, आमकां जाता म्हणाली. आमकां जाता, आमी शकतो म्हणटा. लेकीन तांकांच गुत्तना काले म्हण. तांकां गुत्तना ते विशय मुकली काले म्हण तांकां गुत्तना जाल्यार तांणी जबाब दिली शकता. कित्याक तांणी जायत म्हळें. जायत म्हणलें तें उतर आत्मीक संवसारांत जावन गेलें तें. आमी मागीर पळयता ताचे दोग शिस सगळ्या संवसाराक वतात, सुवार्ता परगट करतात, सोम्या खातीर मरतात. याकोबू ताका हेरोद्रायान मारलें, गोमटी कातरली आनी जो गेलो पत्ती दिवपाक गेलो थंय घालें ताका कोट्टलो, ताका मारलो. सोम्या खातीर मेल्या ते, कित्याक तांणी जाता म्हळें. तांकां गुत्त नासलें, बट तांणी तोंडान सांगून सोडलें जाता म्हूण. परते देवाचे तर ते म्हणटा, तवळ जिजून तांचे लागीं म्हणलो, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें. म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात तें खरें जावन आसा. खंडीत तुमी काल्स पियेतल्यात तें खरें. पूण
कोणे म्हज्या उजव्याक कोणे म्हज्या दाव्याक बसचें तें ठरोवचें अधिकार म्हाका ना म्हणटा. तो अधिकार म्हाका ना, तो अधिकार म्हाका दिवना म्हणटा. म्हाका ना कित्याक सोमी त्या टायमार मनीस जावन आसा संवसारार, मनीस जावन आसा. त्या पासून सोमी म्हणटा शिशे सरतात तुजें येणें केदळां गे, केदळां येता, तूं येता येता म्हणटाय परत्याना वता आनी परत्यान येता म्हणटाय केदळां येणें गे म्हणटा. तें कोणाकी गुत्तुना, ह्या पुताकी गुत्तना, सिर्फ म्हज्या बापाक मात्र गुत्ता म्हणटा. कित्याक तो सांगता तशें बापाक गुत्ता म्हण, म्हज्या बापाक मात्र गुत्ता आसा म्हणटा. तशेंच हांगा म्हणटा कित्याक सोमी बापा ती जिश्ट घालतलो. जिजू बापाक दाखयतलो, आपल्या कालतेपण दाखयतलो. तो कालतेपण दाखयता. हांगा म्हणटा अधिकार म्हाका ना, तो कोणा पासत म्हज्या बापान हे जागे दवरल्यात ताका ते मेळटले. म्हज्या बापान ते उजव्याक बसचे, ते देवाक बसचे जागे म्हज्या बापान कोणा पासत दवरले गी तांकां मेळटले. देवाचें योजन फिलफील जावच्या खातीर सोमी अशें उलयलो, जिजू अशें उलयलो. देवाचें योजन फिलफील जावंक आसा. हर एकल्या जिवितांत देव बापाचें योजन जावंक आसा. हर एकल्यागे देव बापान आपयलां. देव काले आशेंत आसा. ताणें केल्लो उपकार आमकां ताका वर्णिशीचे, ताका आमी ओगोळशीचे, ताका तें देव आशेंत आसा. आमकां आमी एक गोडी परिक्षा केल्यार आमी कशें जियेत तें सांग, कशें ह्या संवसारांत आसा आमी. आमकां परिक्षा केल्यार आमकां न्याय तीर्पूक त्या दिसा आमकां देवाची काकूळ लभतली. आमकां न्याय तीर्प दिसा, जडजमेंट दिसा आमकां देवाची काकूळ लभतली. खंडीत देवाची आमकां काकूळ जायचे. कित्याक म्हळ्यार आमकां समेस्तांक गुत्त आसा हे संवसार आमकां एक दीस सोडूंक आसा म्हण. हे संवसार आमकां हर एका मनशाक सोडूंक आसा. आमी सोडिल्ल्या उपरांत आमी खंय वतांगे म्हणलें भारी इम्पॉर्टंट जावन आसा. आमी सोडले उपरांत खंय वता. मोगाच्या भाव आनी भयणीने ह्या संवसारांत आसतना जेजूच्या बागेवंत रक्तांत आमकां धुवन आमी नितळ जावंक आसा. पिलात म्हणलो म्हाका ह्या रक्तांत हात धुलो, ताणें रगत ताणें तिरस्कार केलें जेजूच्या रगत. जेजू मुखार उबो आसा. हाच्या रक्तांत हांव वांटेली जायना म्हळ्यार म्हजेर नाका शिराप म्हणलो तो. कोणाक जेजूचें रगत धुवन पातकां नितळ जायनात की ती सोमे लागीं वचनात. आमची ह्या संवसारांत आसतनांत आमची पातकां धुवन नितळ जायचे. खंयच्यान नितळ जावची? जेजूच्या बागेवंत रक्तांत. हे सत जावन आसा. जेजूच्या बागेवंत रक्तांत मात्र पातकां धुवन नितळ जातात. जेवसरान खंयच्याक भियोवचें? जेजूच्या बागेवंत रक्ताक मात्र तो भियेता. जेवसर खंयच्याकी भियेना. दुसऱ्या खंयच्या काल जेजूच्या बागेवंत रक्ताक. कित्याक सोमी जेजून खुर्सार ताचें बोळ मोडलां ताच्या रक्ता दोरी. बोळ मोड काडलां ताचें. जेवसराडे आतां कितेंच ना. पोटी मातात तो पोटी काडून तो भोंवत येत आसा. कोणाक पतकांत घालचें, कोणाक पोटयांत घालचें, कोणाक सकला वडचें घालचें, तो भोंवत येत आसा. त्या बसत आमी सोम्यार विश्वास दवरून, सोम्याच्या मेटांनी सोलोवन, ताच्या उतराचेर विश्वास दवरून, ताच्या आत्म्यांत आमी भरून आमी चलतना सोम्याचे येण्याक आमी तयाराय करूंक आसा. तयार करून आमी रावया. सोमी देव आमकां सहाय करता, पवित्र आत्मान सहाय करता. ह्या वर्सा आमकां देव भरपूर म्हाका बापान तुमकां समेस्तांक आशिर्वाद घालून 2020 तुमकां देव जायते आशिर्वाद घालून आणखी जायते तुमी स्वता तुमकां देव कोळीत करतलो. ह्या उतरादारी देव तुमकां आशिर्वाद करून आमेन. मागणें करुया. मोगाळा बापा, तुका हांव काळजांत अर्घ दिता. तुजी मोगाची भुरगीं हे उतार आयकल्यान सोम्या, तुजे उतरांत जीव आसा. हे उतार आयकतनांत ताका तुवें सुटका दिल्ल्या खातीर अर्घ दिता. सोम्या खंयच्या जाग्यार
दूख आसा की तांकां तूं आपोड म्हूण मागता, ताच्यातून सुटका दी म्हूण मागता सम्या. तुजो हात तांचेर देंवन आयिल्ल्या खातीर देवाचो हात तुमचेर देंवन आयला. देवाची सकत तुमचेर देंवन आयला. देवाचो पवित्र आत्मा तुमकां भरतेत आसा. देवाच्या पवित्र आत्मान तुमकां भरतेत आसा. एक एकल्यांक देवाच्या पवित्र आत्मान भरता. स्वीकार करा, देवाचो पवित्र आत्मा स्वीकार करा. तुमकां देव भरतेत आसा. थँक्यू लॉर्ड. सम्या तुका अर्घ दिता. सम्या देव तुमकां आशिर्वाद करतेत आसा. तुमच्या कुटुंबाक आशिर्वाद करतेत आसा. तुमच्या कामांत आशिर्वाद करतेत आसा. तुमच्या कुली कामांत आशिर्वाद करतेत आसा. समी तुमच्या तोटाक आशिर्वाद करतेत आसा. तुमच्या बिजनेसाक आशिर्वाद करतेत आसा. तुमच्या ऑफिस कामाक देव आशिर्वाद करतेत आसा. तुज्या कुटुंबाक देव आशिर्वाद करतेत आसा. तुमच्या भुरग्यांक देव आशिर्वाद करतेत आसा. घेया 2020 वर्सांनी तुमकां देव आशिर्वाद करता. रायट डायरेक्शनान तुमकां देव चलयत आसा. बापा तुका अर्घ दिता. सम्या तांकां रायट डायरेक्शन चलय म्हणून तुज्या लागीं प्रार्थना तुका मागता. तुज्या बेसांवांचेर देंवन आयल्या खाता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र बेसांव तुमी स्वीकार करकण घ्या. थँक्यू लॉर्ड. ब्लेस करता. सम्या आमच्या मागण्या आयकल्या तुका अर्घ दिता. आन्सर दिल्या अर्घ दिता. बापा हे मागण्या मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जिवच्या नवी. आमेन. हें कार्यक्रम पळयल्याक देव तुमकां बरें करूं.